कलंगूटचो आमदार मायकल लबोचो काला चिट्टा उक्ताडार हाडपाचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन निश्चेव घेतला. मायकलाच्या आशीर्वादाखाला भायल्या लोकांनी कांदोळे गोंयकारांचो खासगी सुवातींचेर अतिक्रमण करून घरां आनी बंगले बांदल्यात. ह्या प्रकरणात आर्जीन पंचायती कडेन कागदपत्रांचो वेव्हार सुरू केला. तशेंच हो विशय नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या मुखार मांडटले आनी जमीन हडप प्रकरणांत गठीत केल्ले एसआयटींत लेगीत हो विशय व्हरतले. आरजीचो सुप्रिमो मनोज परबान सांगले. आमचे टूर केल्लो कॉन्स्टिट्युएंसीचो टूर केल्लो मायकल लोबो ज्या कॉन्स्टिट्युएंसीन तेजीस आमी सगळें दाखयलां की कशें इलिगल बिल्डींगे येतात विदाउट 6 मिटर रोड विदाउट एनी सेटबॅक व्हडले व्हडले मेगा कन्स्ट्रक्शन येतात कॉन्स्टिट्युएंसीन ऑलरेडी बिचाचेर कशे सी आर झॅड वायलेशन करून सगळे 200 मिटराच्या भितर कशे टेम्पररी शेकाच्या नांवार परमनंट स्ट्रक्चर उबे केल्ले आसा आनी कशे सगळे प्रॉपर्टीज भायल्या लोकांनी घेतलेले आसा आनी ते प्रॉपर्टीचेर डेमोलिशन ऑर्डर आसतना पासून कन्स्ट्रक्शन ती चालूच आसा हे आमी दाखयला. मागीर आमी बस्ती दाखयल्या की मायकलाचे जे बस्ती आसा मायकल की बस्ती म्हणून तेका नांव दवरलां आमी की मायकल की बस्तीन कशे गोंयकारांच्या जाग्याचेर प्रायव्हेट लँडाचेर कशे 5,000 कोणाचो 2,000 कोणाचे 10,000 जागो खावन भायल्या लोकांनी थंयसर घरां बांदल्यात व्हडले व्हडले बंगले बांदलात वोटींग कार्डां केला आनी हो मायकल लोबो तेंकां प्रोटेक्ट करता अशेंच आमी फायली दाखयले जितून थोड्यांचे एक प्रॉपर्टी आसा भितर 8 जाण आसले ते पयलीं 2005 पयलीं मेले ते एक्झिस्टूच करिना पूण तेंचो 2005 तेंची सेलरीड जाली आनी तेंची प्रॉपर्टी घेतली आनी एका भायल्याच्या नांवार जी प्रॉपर्टी आसा तेणी सगळ्यांक घरां बांदपाक दिल्या. सो अशें डिफरंट हे आमी हायलायट केल्ले आसा. फुडले ह्या विकान आमची टीसीबी मिनिस्टरा कडेन मिटींग आसा. सो त्या मिटींगेक आमी सगळे हे जे कितें स्कॅम जाला ते स्कॅम सगळे आमी तेच्या फुडें दवरले. इवन पंचायतीची लॅटरां फाल्यांच्यान चालू जातली ऑलरेडी आमचे ड्राफ्टींग चालू आसा. सो पंचायतीनूय जे कितें कंप्लेन्ट्स करपाक जाय डीओपीन वचपाक जाय सगळे आमच्या सायडीच्यान चालू जाता. मायकलाचे कितें आहा ते आतां फक्त एकूच आमचो विलेज जाला कांदोळे तो सुद्दां कंप्लीट जावंक ना. सो आनी 4 विलेज आसा पर्रा आसा मागीर नागवा आसा मागीर आमचो कलंगूट आसा हे सगळ्या गांवांनी आमी वयतले कलंगूट आसा हे सगळ्या गांवांनी वयतले आनी जे जे तेचे कितें इलिगलिटीज आसा जो प्रोमोट करता प्रोटेक्ट करता ते भायर काडटा.